नमस्कार, हांव ब्रांको तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खोबरा पत्राक येवकार दिता। म्हादयचें उदक कर्नाटकांत वळोवपा आड खोर विरोध आसा म्हूण सांगपी शुक्रारा दीस गोंयचे विधानसभेन थाराव पास केलो। तशेंच सेंट्रल वॉटर कमिशनान कर्नाटकाच्या डीपीआराक परवानगी दिली ते विशीं गंभीर दुबाव उक्तायला। परवानगी दिल्लो डीपीआर फाटीं घेवचो म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट अथॉरिटी घडोवची म्हूण आलेइसो सिक्वेरान म्हळें। मुखेलमंत्र्यान हें सांगणें सरकारी थाराव केलो। सभाघरांत म्हादयचेर भासाभास करप हें कायद्या आड आसा अशें सांगून आरजीपीच्या वांगड्यान भासाभाशेक विरोध केलो आनी सभाघराच्या मुखेल जाग्यार वेताना ताका मार्शलांनी आडायलो आनी सभेघरा भायर घालो। This house be converted into a government resolution. Yeah. The same can be converted into the government resolution. I move this as a motion for the House. The House vehemently object to an attempt to the out of the basin diversion of the water for the Madai and Madai River Basin. The report of the DPR of the state of the Karnataka being approved by the CWC have raised seriously apprehension in the mind of the Goan people about very existence of the river Madai. The motion is before the House. Those who favor ayes? Aye. Yes. Those who favor no? Ayes have it. Ayes have it. Same is converted as a government resolution. Same is converted into the government resolution. I am confident, Speaker Sir, that once again our Chief Minister will be able to prevail over the Government of India and ensure the DPR recently approved be withdrawn. I also demand that we should ensure that the Madai Water Management Authority be immediately declared. Thank you, Speaker Sir. Yes. जे आमकां त्रास आसा ते तुमकां तितलो त्रास आसा कारण आमकां डायरेक्टली हीट आमकां जाता पूण आमी आमचो विश्वास आमचे केंद्र नेतृत्व आनी आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर आमी दवरल्या। आयज गरज आसा आनी आयज बी वेळ चड वचूंक ना। तुमी सगळे आनी आमी तुमी काय परके न्हू, तुमी बी गोंयकार आमी बी गोंयकार। हय सारको उलयला, सारकेंच उलयता हांव तुमकां ते सगळे दाखयता एक एक करून। पूण मेन म्हणजे कित्याक आमी सगळे एक, आमी गोंयकार भाव भयण हांगा जे एसेंब्लीन आयज आसा आमकां एकजूट येवपाची गरज आसा। एक कडेन येवन मुख्यमंत्रीचे नेतृत्व सकयल आयज तो गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री आनी गोंय राज्याचे कारभार डॉक्टर प्रमोद सावंत चलयतात तांकां तेंको दिवन आमी सगळ्या लोकांनी एक युनॅनिमस अशें एक फिलींग तरी भायरच्या राज्यान दिवंक जाय की गोंयकार एक हा म्हणून। हो जो म्हादयचो विशय आसा, हो जो आमच्या न्हंयचो विशय आसा, आमच्या आईचो विशय आसा, ताका आमी सगळे जाण बरोबर रावया। ॲटलिस्ट ह्या पॉयंटार तरी आमी कांयच आमच्या बरोबर डिफरन्सीस दवरया नाका। एक लक्षांत दवरपा जाय, आमचे जे ऑपोनंट आसा कर्नाटका जांच्या बरोबर आमी हे जे युद्ध खेळटा तांकां उदका खातीर झगडपाची म्हणजे संवय आसा आनी लास्ट 17 वर्सां तांच्यांनी तामिळनाडू गव्हर्मेंटा बरोबर 1992 to 2007 पर्यंत कावेरीचो इशू झगडलेलो आसा। दॅट मिन्स वॉट, दे आर वेल वर्स वीथ फायटींग फॉर द वॉटर। कित्याक हांवें एक्सप्लेनेशन दिलां ते तुमी म्हणटात म्हूण कांय भंयना म्हूण, कित्याक सद्या आतां डीपीआर अप्रूव जाला आनी फुडें EC हाडपाक जाय आनी कसलें परमिशन आनी क्लियरन्स हाडूंक जाय। सो हांवें सिंपल उतरांनी सांगलां, आमी कोर्टान केस घातात तेन्ना स्टे ऑर्डर वेगळे मागतात। स्टे ऑर्डर केन्ना मागतात केन्ना अर्जन्सी आसा जाल्यार तुमी एक IA इंटरलॉक्युटरी एप्लिकेशन म्हणल्यार स्टे एप्लिकेशन तुमी सुप्रीम कोर्टान घायलें आनी हांवें वाचलां ते न्यूज रिपोर्टा प्रमाणे ते स्टे ऑर्डर नॉट टू अलाव देम टू कंटिन्यू टू स्टार्ट एनी कंस्ट्रक्शन वर्क ऑन द बेसिस ऑफ द डीपीआर। आमल्यार तुमकां भंय ना जाल्यार तुमी कितें एप्लिकेशन घायला आसा जाल्यार तुमी एप्लिकेशन कित्याक मेन्शनींग करनात आनी हियरिंगा बेगीन हाडनात। तुमी एक एप्लिकेशन 3 वर्सांनी हाडूं जायना। स्टे म्हणलो अर्जंट हियरिंगा मागपाक जाय। ते फायल केले जाल्यार मागीर सुप्रीम कोर्ट दिसतले केन्ना फायल केली तो म्हणटा लास्ट इयर, सुप्रीम कोर्ट विल से नो अर्जन्सी।
खंयचो कोर्ट तुका अर्जंट रिलीफ दिसना. सो दीज आर फंडामेंटल क्वेश्चन्स. Bureau Report, Herald TV. 4 दिसांचे विधानसभेच्या अधिवेशनात गोंयच्या विरोधी पक्षांनी सरकाराक बरोच उजरायलो. गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे उद्योगीक प्लॉट ट्रान्सफर करून बदली केल्यात आनी तातूंत घोटाळो लिपलेलो आसा म्हूण विरोधी पक्षांनी सांगले. फातोड्डाचो आमदार विजय सरदेसायान हाचे परस व्हडल्या घोटाळ्याक बोट दाखोवन कॉमस्कोपाच्या नांवार ट्रान्सफर केलेल्या प्लॉटाची चवकशी करची म्हूण मागणी केल्या. त्या प्लॉटा खातीर फकत 5,000 रुपया फारीक केल्यात आनी 80 लाख रुपया कायद्या आड आनीक कोणाक फारीक केल्यात. उद्योग मंत्री मोविन गुदिनोन ह्या घोटाळ्याची गंभीरतायेन चवकशी करतले म्हूण उतर दिलां. ते भायर GIDCचो कारभार सगल्यांक दिसता तसो मार्गदर्शना प्रमाणे चलोवंक उतर दिलां. The MLA Vijay Sardesai also said he would submit a video of a person seen taking bribes in one such case. He demanded a time-bound inquiry in the transfer and swapping scam. Minister Movin Gudino assured to act against these cases before the next assembly session. Further, it was decided that the name change matter of ComScope may be disposed as above 3 cases. Now, ComScope is asking for an area, a transfer of 56,250 square meters. It is from Andrew Telecom to ComScope. Completely different companies. They have bought the company in America. And you are allowing it as change of name. And how much you are charging? 5,000 rupees. In the case of Procter & Gamble, who have bought a land from Merck, 60,000 equivalent, you have charged them 99 lakhs. 24,750. I'm just bringing to your notice how revenue loss is caused by IDC selectively to help certain people by putting them in a new category. That my plot is being sold to you. Now your name becomes my name. It can never happen like this. This is a clear case of corruption. Speaker sir, now this Denslaw, 4 cases were approved. Denslaw paid 28 lakhs to transfer 11,630 square meters, officially. Oricon paid 1 lakh to transfer 7,500. Konkani Maritime Cluster is a non-profit company, so you forget, and they deserve it, I'm not saying. But how much did ComScope pay to transfer 56,250? Nil. So now, I have information they paid 80 lakhs. Whom they paid, you find out. Well, give me an assurance. Yes. Loss of revenue jala in the case of swapping, in the case of transfer, specifically in ComScope and the 9 cases which I will submit to you. By next assembly session, take action. Whether it is swapping, whether it is transfer, whether it is change of name, whatever specific cases you have, please give it to me. I assure you to look into it very seriously. Whatever necessary as per law, as per the IDC guidelines or the act, I will act according to that. Bureau Report, Herald TV. कुंकोळे स्टिलाचे कारखाने सरकाराक GSTचे नदरेन खूब लुकसाण कोत्तात म्हूण विरोधी पक्षाचो फुडारी आनी कुंकोळेचो आमदार युरी आलेमान सांगले. खेरीत भाशेन ग्लोबल इस्पॅट आनी श्रद्धा इस्पॅट अदीक स्टील तयार कोत्तात पूण उक्तेपणी सांगिनात. ह्या कारखान्याक लागून गोंयांक दिसांतल्यान 2 ते 3 कोटी रुपया लुकसाण जाता अशें ताणें सांगलें. फिश मिल आनी स्टिलाच्या कारखान्याक लागून राज्यांत खोर पोल्युशन जाता तें ताणें नदरेक हाडलें. हो विशय हेरूय खात्यांक लागू जाता आनी आपूण हेरूय खात्यांक चीट बरोवन कारखान्यांची कामां वेगळीं करतलो म्हूण ताणें सांगलें. Now, currently, Speaker sir, this is a big scam that is happening in the steel plants. Very big scam. They show about 1,000 units. हें कितें दाखोवन दिता स्पीकर सर 300 युनिटां जो स्टील क्रिएट जाता ओ प्रोडक्शन जाता हेजो कांयच पत्ता ना. This is sold in the black industry. Now, the Honorable Minister, I would like to specify one particular industry, 2 in fact, that is in your reply. One is Global Ispat and one is Shraddha Ispat. Now these industries, Speaker sir, for 1 month, I can give you the calculation,
they are causing loss to the state exchequer of 2 to 3 crores per month. One industry speaker, sir. Yanka आज permission दिला जे pollution control boardan जे permission दिला, they are going way beyond this pollution control board permission. If state is losing revenue as a consequence, yes, industries department will write to power department, will write to pollution control board, and other departments, inspectorate of factories and boilers also are there. All are involved there. And if you look at the reply also, the report given by multiple departments. दोन गजाली सांगल्यो. एक जीएसटी रेव्हेन्यू जो आहा तो लॉस जाता म्हणून हांवें ऑलरेडी कालूच इन्स्ट्रक्शन दिलां आनी सगळ्यांचें इन्स्पेक्शन करपाक लायलां. दुसरें तेणी पोल्युशनाचो विशय काडलो. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आमी इन्स्ट्रक्शनूय दिल्या. तेजी खास करून ह्यो 15 वर्सां पयलीं फिश मिल घातलेलो थंयसर आनी तांकां जो एक्चुली दॅट प्लांट वॉट प्लांट इट इज ETP प्लांट 2012 आयिल्लें fish mill. ताच्या पयलीं Fish, you check 2012. 11च्या सरकारान ताका परमिशन दिलां. आयक म्हजें ETP प्लांट ओके ETP प्लांट जो आसा पळय न्ही तेन्नाय तेंचो इन्स्पेक्शन करपाक लायल्लो, तेंचो वर्किंग करपाक लायल्लो. थोडे जाण डायरेक्टली उदक जे आसा पळय न्ही ते ETP प्लांटांतल्यान फिल्टर न करता डायरेक्टली थंय बोर मारला त्या बोरांतल्यान सोडटाले. बोरांतल्यान ते सगळे फील केला. तेन्ना तुका सांगता 3 जाणांचेर एक्शनूय जाल्या तेद्या वेळार. आतां परत तेंच्यांनी परत सुरू केला आसतलें वास येवपाक जाताले. परत एकदां पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक वचून परत एकदां इन्स्पेक्शन करपाक आयज धाडले ते पळय. Bureau Report, Herald TV. म्हादयच्या विशयाचेर सरकाराचे मौन ओडूंक समाजांत वावुरतले काळी आंगडी घालून गोंयचे विधानसभेंत येवन विधानसभेच्या अधिवेशनाच्या निमण्या दिसा ब्रेस्तारा दीस निशेध मारलो. पुलीस आयले आनी तांकां थंयसरले कुशीन काडले. हांव दिता तुमकां 5 वाड पयली 5 आतां हांगा घेवन येवचे ना. पयलीं 5 घालता प्लीज डेमोक्रेसी हांगा नाका. आल्मेदा नो प्रॉब्लम. कळ्ळें उलय तूं. MLA पास घेवन नो प्रॉब्लम. आमकां भितून अलाउड नो प्रॉब्लम. आमकां भितून कोणे अलाउड हांगला मागीर पास घेवन येता यो मरे कितें हे कितें दाखयता हांगा हें कितें हितून कितें आहा कितें बरयलां आमी कितें बरयलां सांग कितें बरयलां तूं कितें बरयला हांव काय म्हणिना. भायर राव गेटी भायर राव. खंय राव गेटी भायर राव. मेन गेटीच्या भायर राव भितून यो पास घेवन यो पास घेवन यो. अरे थंयच्यान यो पास घेवन यो. 11:30 मेळटा. Will not make any noise. We'll just address the press and go. What I'm telling, I'm No, telling the we are same not thing. addressing the You press. cannot address press here. कितें Outside. So you are very far कित्याक आमकां अलाउड ना हांगा. आमकां पब्लिकाक आमकां अलाउड ना हांगा. पब्लिकाक अलाउड. पास आसल्यार अलाउड. पास घेवन येता मरे. यो हाड मरे तूं घेवन यो मरे. तूं वेळ आसतना कित्याक उलयता. 2 मिनटां हांव तुका दिता. थंयच्यान कितें पास घेवन यो. हांगा येयलो पुरो पास मेळटा न्ही. हांगा येयलो पुरो पास मेळटा. I am requesting you stand out outside. Get you do whatever you want. Yeah, we are outside. We are outside. Yeah. There is SP here. Cannot do. Hello. No. How pass घेऊन येता. We have play card. We are not. No, they are showing play card, sir. Bureau Report, Herald TV. मुर्मुगांव पोर्टाच्या साउथ वेस्ट पोर्ट लिमिटेड बर्थ 5A आनी 6A हांगासर कोळसो आनी कोळशांच्यो वस्तू हाताळूंक तशेंच आयर्नो लायमस्टोन आनी स्टीलाच्यो पोरयान वस्तू हाताळूंक केंद्राचे मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट अँड क्लायमेट चेंज हांणी परवानगी दिल्या. ह्या जाग्यार 2 वर्सांतल्यान 12 ते 13 टन कार्गोचो कारबार वाडूंक शकता. कोळशाच्या कारबारा खातीर विस्तार केला देखून लोकांन केंद्र मंत्रालये आड राग उक्तायला. Granting of environment clearance by the Environment Ministry to utilize the berths at 5A and 6A at Mormugao Port Authority has stirred the conscience of every right-thinking Goan. We do not understand what is the central government up to. Are they trying to destroy Goa bit by bit? Is it that Goa is taken up for granted
just because we are sending two MPs to the Lok Sabha? Why is the Goan voice not being heard across the nation? This coal dust, the fugitive coal dust, will not only destroy people residing in Marmongao, Talaka, but it will also have an impact on those right across Raj Bhavan at Karanzali and at Donapaula. We appeal to those in power and those in the opposition, please get your acts together. Goa cannot be destroyed for the greed of one person. Bad day for Goa and Goans due to the enhanced coal handling in Vasco. It is bound to cause an increase in the coal pollution that is taking place in Vasco. In spite of vehement opposition by the people during the 8-day-long public hearing, our pleas have fallen on deaf ears. Even fervent pleas were made by our ex-Chief Minister, Mr. Manohar Parrikar, and they too have been ignored. Assurances made on the floor of the House have not been lived up to. I feel that this is a trailer of how the government intends to keep its promises even on the Madai issue. What a rude shock Goans received when they came to know about the environment clearance issued by the ministry for SWPL at Marmagao Port for the expansion of their capacity. Well, if people remember very clearly, it was in 2017 that there was a massive protest during the public hearing opposing the expansion of this particular project. Notwithstanding, the late Chief Minister of Goa, late Manohar Parrikar, had even gone to the extent of writing to the ministry that it is not appropriate to give an expansion to this particular project because it will only lead to coal pollution and Goa is going to be polluted all the more. आयज अहें जाल्लेलें आहा सोमालिया पास्ट परिस्थिती जाल्लेली आहा आमची सारकी कितें आनी ह्या अदानी आनी JSWचे पोट भरपाक आयज आमचो जीव घेवपाक लागला हे सरकार. आतां हो कोल जो पोल्युशन जाता म्हणून हेचो डेली बोवाळ आसता आतां पयरूच पोल्युशन डिपार्टमेंटान एक नोटीस इश्यू केला आनी ओवरलोड व्हरपाक जायना म्हणून कंडिशनां घातलेलीं आहा आनी ह्या सिट्युएशनान जर एक्सपान्शनाचेर जर सपोज उलयता सपोज आनी परमिशन तांकां मेळटा कितें जाल्यार आमी सांगूंक शकना की हे जे पॉलिटिशियन बसले कितें करपाक उठले ते. आमचो CM आमच्या CMान एसेंब्लीन स्टेटमेंट दिल्लेलें जेन्ना तेजेर प्रेशर येयलो कोळशाचो कितें डबल ट्रॅकिंगाचो तेन्ना स्टेटमेंट दिल्लेलें की कोळसो हांगासर एक्सेस कोल हँडलिंग जावचें ना आसा तितलोच हँडल जातलो म्हणून. आनी आयज ज्या पद्दतीन कोळसो हँडल आतां हे करूंक सोदतात हे आमचे गोंय काबार करपाक सोदता. आयज जो MOFन जो EC ग्रांट केला MPAचो बथ जो 5A आनी 6A आसा जो जिंदाल चलयता हो बथ आतां फकत एक्सक्लुझीव कोल एक्सपान्शन प्लॅनाक लागून. आतां 2017 8 दिसाची पब्लीक हियरींग जाली आनी त्या 8 दिसान सगळे एक्सपर्ट्स एनवायरमेंटलिस्ट सायंटिस्ट डॉक्टर्स आनी त्या दिसा उलयले की कशें इकॉलॉजी फिशरीज आमचो दर्यो आनी हेल्थ कसो काबार जातलो म्हणून आमी त्या दिसा एक्सप्लेन केल्लें आनी सगळे ऑथॉरिटीजांक आमी क्वेश्चन मांडलेले. ते क्वेश्चन बेजीक क्वेश्चन आन्सर करपाक आयदर MPT then MPT and now MPA or pollution board could not answer. Kiran Borkar for Herald TV. मोपा विमानतळार आपणाक अजूनय कावंटर दिवंक ना म्हूण बेजार जालोले पेडणेचे येलो ब्लॅक टॅक्सीचे दोनी विमानतळार दिता म्हूण लोल्या कावंटराचें कितें जालें तें पेडणेचो आमदार प्रवीण आल्लेकराक विचारूंक दारगळ ताच्या घरा गेले. टॅक्सी ऑपरेटरांनी आमदाराक सोमार मेरेन मुजत दिल्या आनी आपणाचो प्रश्न सुटावो करिना जाल्यार टॅक्सी ऑपरेटर निशेध मारूंक रस्त्यार देंवतले म्हूण सांगलें. ह्या विशयाचेर मुखेलमंत्र्या कडेन भासाभास करतलो म्हूण नाल्लेकरान तांकां कळीत केलें. परत आयज आमदाराक मेळपाक लागून आयिल्ले की बाबा आमकां जे तुवें प्रॉमीस केल्ले जेन्ना लेटर दिल्ले तेन्ना 8 किंवा 10 दिसान प्रोसेस स्टार्ट जातली
त्याच्या उपरांत आमी मदीं एक दीस म्हाका दिसता 8-10 दिसां पयलीं आमदाराक मेळून गेले आनी ताका विचारलें की बाबा हाची प्रोसेस खंय मेरेन पावली. तांच्यांनी सांगलें आमकां की आनी एक 4-5 दीस दिया, आपूण तेंच्या फाटल्यान लागता आनी ती प्रोसेस करून घेता. सो आयज जेन्ना आमकां परत RTOन आमी जेन्ना डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टान जेन्ना आमी गेले तेन्ना आमकां कळ्ळें की ताचेर अजून कांयच कार्यवाही जावंक ना, ताका कसल्याय प्रकारचे निर्देश सरकारान अजून तरी दिल्ले ना. सो हेका लागून आमच्या कडेन आनी पर्याय ना. सो आयज आमी अशें ठरयलें जो पर्यंत आमदाराची भेट जायना तो पर्यंत आमी हांगासून वचचे ना आनी आमी अपेक्षा करता की आमदार येवन आमकां मेळटलो आनी आमदारा कडल्यान जी कितें प्रॉमीस आमकां जे आमचे जे टॅक्सी स्टँडाचे जे सँक्शन किंवा कितें करपाचें आहा तें आयज ताणें आमकां सारकें उत्तर दिवचें पडटलें. नाजाल्यार आयज हांगासून आमी जें सुरू केलां तें कितले दीस रावचें पडले जाल्यार आमच्या सगळ्यांची तयारी आसा. ते 4 दिसांचो टायम दिवंक शकता, कित्याक आमी समजूंक शकता असेंब्लीचें सेशन चालू आसा ते जातकूच एटलीस्ट सोमवार मंगळार पर्यंत ह्या गोश्टीचेर जर निर्णय जायना जाल्यार आमकां फुडची एक्शन आमकां घेवची पडटली. मागीर 144 कलम आसा ते मोडची सुद्दां सगळ्यांची तयारी आसा आनी भितर वचपाची आमची तयारी आसा. आमकां अशे दीस ढुकलीत रावतात आनी सावथाच्या लोकांक हाडून हांगा बिजनेस करपाक लायला आनी हो राजकीय लोकांचो बिजनेस चल्लेलो आहा. हांकां आपल्याक स्वता म्हणून हो बिजनेस करपाक जाय म्हणून आमकां खंय तरी हांगा लोकलांक ते डावलून हे आपूण स्वता धंदो करूंक सोदतात. आयज भुरगे आमचे सगळे नुस्तें हेचेर पेटून उठलेले आहात की आयज आमदाराचे एक उतार घेतले आनी तेच्या उपरांत फुडें निर्णय घेतले की आयज आमच्या नॉर्थाचे पासून गाडयो चलनात पूण सावथाचे गाडयो येवन हांगा चलतात आनी ह्या गाडयाचेर इतलो हो येदो व्हडलो बिजनेस आहा. हो बिजनेस आमचे जमनी घेवन हे सावथाच्या गाडयांक हाडून हांगा चलोवन हो बिजनेस टॅक्सीचो बिजनेस दिला. एक तर आमकां जॉब दिवपाक गव्हर्मेंटाक जावंक ना आनी जे जॉब सुद्दां दिल्ले आहात ते खंयचे ते हावजकिपींग आनी खंयचे दिल्ले आनी सादे जॉब दिवन आयज ते येदे व्हडले एसेंब्लीत म्हणटा की 1000 जॉब दिले म्हणून आनी अशी फटींगपणां हेंची चल्लेली आहा. आयज तेचेर आमचे आमदार सुद्दां कितें दिता उत्तर आनी कितें ना हे सुद्दां लोक आतां पळयत आहात. आनी जर हो टॅक्सीचो आयज जर इश्यू जायना, आयज फाल्यां एसेंब्लीचो लास्ट दीस आहा, जर हो टॅक्सीचो आमचो इश्यू सुटाव जायना जाल्यार हे 2-4 दिसांत आमी हो निर्णय घेतले की घरांतल्यान आमी बायले भुरग्यांक घेवन भायर सरतले. पूण आयज आमी त्या सावथाच्या लोकांक आमी कशेंच ती गाडयो चलोवंक दिवचे ना. आमी रस्तो थंय ब्लॉक करतले, रस्ते आडायतले अशें हे आयज आमच्या भुरग्यांनी धरलेले आहा. कित्याक आयज हो येदो व्हडलो बिजनेस आहा तो आमकां मेळपाक जाय, हे आमदारांक न्हय किंवा ह्या जे मिनिस्टरांक न्हय. हो तेंच्यांनी जो बिजनेस केलो आहा आपल्याक कमिशन मेळपाक जाय म्हणून. हय तुमकां खबर आहा तेंचे कितें प्रॉब्लम आहा. तुमी आजून बाजून तांकां कावंटर मेळोन कावंटर कसो तरी तांकां कावंटर तांकां कसो तरी चेंज जातालो पूण ते फॉर्मेलिटीज चालू आहा. सीएमाक सांगून तुम्ही सीएमा कडेन मिटींग बीन घेता परत घेतले परते मिटींग बी करतले तुमी काय म्हणटा. मकबूल मालगीमनी फॉर हेरल्ड TV. ह्या दिसांनी दुखें पडटा आनी त्या दुख्याक लागून ब्रेस्तारा दीस सकाळीं पार्रा सालिगांव जंक्शनाचेर 2 मोटरसायकलींचो उपयोग जालो. तिवी रावपी सत्पुरुश सलगांवकर जो एकलो मोटरसायकलकार आसलो तो ह्या उपयोगांत संवसाराक अंतरलो. दुसरी मोटरसायकल जी महाराष्ट्रांत रजिस्टर केलोली ताचो चलोवपी आनी ताच्या फाटल्यान बसून आसलेलो उपयोग जातोच थंयसरले पळोवन गेले. मोटर गाडयांच्या कायद्याखाल IPCच्या A आणि B सबसेक्शनाच्या 279, 337 आणि 304A हाचे काल म्हापशेंचे पुलिसेन गुन्यांव नोंद केला. बुधवारा दीस जालोले जमातींत सायपें गांवच्या लोकांन पिलेन उद्योगीक वाठारांत आसलेले बर्ज बेकर पेंटाची कंपनी दुसऱ्या जाग्यार वचची म्हूण एकवटान मागणी केल्या. त्या वाठारांत रावप्यांनी एक समिती घडोयल्या आनी समिती ते कंपनी आड वावरूंक फुडारपण घेतली कित्याक ते कंपनीक लागून तांकां खूब सोंसचें पडटा. The local stated that the wells in the village are now contaminated and this is forcing people to buy water. A Punch member informed that they will request the Pollution Control Board to install a pollution monitoring machine in Saipe. आमची जी पंचायत आसा ती 10 तारखेर जी बजर फॅक्टरी उजो लागलेलो आमी आमच्या गांवच्या लोकांच्या वांगडा आसा
आमी पयलीं म्हणल्यार गांवचे पळय लोक आहा तेंच्यांनी एक मेमोरंडम तयार केलो तो आमी CMाक दिल्लो आसा आनी CMान आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की तो कितें तें तोडगो काडटलो. एसेंब्लीन बरो आवाज जालो आनी आमकां खात्री आसा की आमचो CM प्रमोद सावंत सर आमकां न्याय दितलो आनी चडशी ही पळय मॅन मेड डिजास्टर आसा ही बजर फॅक्टरी आसा ती हांगासरल्यान रिलोकेट करतलो. मिटिंगेन एक कमिटी फॉर्म केल्ली आसा ते कमिटीन आतां डिसिजन घेतला की पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक रिक्वेस्ट करचे की एअर पोल्युशन कंट्रोल जे मशीन आसा ते हांगा सायप्यान इन्स्टॉल करचे म्हणून आनी हेजे फुडें मिटींग घेवन तेजे कितें तें डिस्कशन करून फुडले विचार करता. फायर लागलो 10th of Jan on 13th evening contaminated water येवंक लागले त्या कारणान. सो आफ्टर दॅट आमकां कंज्यूम करूंक जायना. वी हॅड टू बाय वॉटर, वी हॅड टू बाय अ टँकर आनी आतां आमकां PWD वॉटर येता, स्लो येता बट इट्स कमींग. बट स्टील वी डोंट नो वॉट वील हॅपन इन द समर. जेन्ना उदक लेस जाता, पब्लीक वॉटर सप्लाय लेस जाता तेन्ना आमकां अनको कितेंच घेवचें पडटलें. आनी इतली वर्सां लोक जिंच्यो बांयो पिड्यार जाल्यार इतली वर्सां जाल्यार आतां बिसलरी उदक येता. हांगासर कितलो लोक बिसलरी मिनरल वॉटर इकतें घेता. प्रकाश करेकर फॉर हेरल्ड TV. म्हापशेंच्या सेंट मॅरीज कॉन्व्हेंट इस्कॉलान जानेराचे 18वेर इस्कॉलाच्या मैदानार आपणाची प्लॅटिनम जुबली समारोंभली. उत्सवाच्या मिसाक मानादीक कार्दियाल फिलीप नेरी फेर्रांव मुखेल यादनीक आसलो. ह्या उत्सवाच्या दबाज्याक आदलीं आनी आतांची शिकपी हाजीर जालोलीं. म्हापशां चेडवांचें हें पयलें इस्कॉल म्हूण 1948 वर्सा स्थापलोलें. Lives during these 75 years. Our existence here at St. Mary's is due to the vision of our foundress, Venerable Mother Veronica, who was inspired to found a congregation for the education of young girls. We recall with gratitude a deep faith that enabled her, in spite of the obstacles, to go ahead with the prophetic vision she had. Her courage and indomitable spirit empowered her to follow the path God wanted her to follow. 75 years on this very same day, 18th January 1948, we launched on an arduous journey, placing our trust in the Lord to guide our every step. Sister Snehala have brought out the sentiments that animate all of us as we gather here today for this Eucharistic celebration to mark the inauguration of the Platinum Jubilee celebration of St. Mary's High School, Mapsa. Every Eucharist is a celebration of thanksgiving. But today's Holy Eucharist is eminently a celebration of praise for the umpteen graces and blessings that we have received as an institution during this long journey of 75 years. And that's why it's but fitting that many sisters who have been associated with this institution, the provincial, the 8 Apostolic Carmel sisters, so many former and present staff members, former and present students are here. Prakash Karekar for Herald TV. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेरल्ड TV खबरापत्र आयकोलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.